Hello. Okay, start. Hello everyone. Welcome back to our channel. सजमत तुम्ही सगळी बरी हाय म्हणून. Hi guys, Kisha and मी सगळी बरी हाय. इथे आम्ही आता एल्टनागे ट्रेलराचे इलाय. I mean तो आम कोरोइलो that's why I can see it's closed. आणि आम्हानी एबिली आत वयताय play dateak आणि I'll take you all along. But after that we are gonna come back and see Elton. But yeah. Guys, the reason why they are here also, आमचो मेन्यूचो टेस्टिंग चलता. Some new items आम्ही घालपा हाय. So आमचो एक्झिक्युटिव्ह हेड शेफ येला. Head chef. एक्झिक्युटिव्ह ट्राय करपा येला. So आणि त्याचं खजानी येतलो. The one who makes the sexy prawns and the dragon chicken balls. So आणि मातशे आयटम घालता तुमकां दाखयता आमी कितें कितें न्यू आयटम येवपाचे आहाय ते. आमचे रिएक्शन आनी आमचे टेस्टिंग कितें कशें जाता तें. सो सद्याक न्यूरल तुमकां घेवन वयतलें हाय स्ट्रीटाचेर वयर. आय मीन the play Yeah. date with them. Think also yeah कि Anyway, late झालं मातसो म्हाका भुरगीं वचपाक. आसतली न्हू, so I don't want to like vlog, but I'll see if for Emily I can. But you all didn't meet Emily yet. Emily and so Emily sitang आहे ना. You leave. Okay. Take the Okay, चल Elton येथे हम पाव. But it's not too far from here. But and say Emily. Okay. So guys, इंचा या मोयता आहे आणि फर्स्टली म्हाका न्हू सगळ्यांक थँक्यू म्हणपाक जाय. कित्याक आम लास्ट ब्लॉग घालता चोयला आसता तुमी आम ऑलरेडी 500 सबस्क्रायबर्स जाले आनी तो लास्ट ब्लॉग आम एक्चुअली फ्यू वीक्स बॅक शूट केलो न्हू सो तो आम गायलो सो दीस इज लायक रीच्ड 500 सबस्क्रायबर्स प्लस इट्स ऑलमोस्ट I think it's 600 now as of today and we are so grateful and thankful for all of you all for subscribing to our channel, for commenting and for liking and sharing also. Like you know, it feels so amazing कित्याक आम केन्ना चिंतू ना आम कितू like you know मोग मेळटो म्हूण like we knew we would like you know give a content that would make everyone happy but आम चिंतू ना like इतू फास्ट जाता so it makes us feel really great. What do you say, Ray? I was saying about the 500, now 600 subscribers that we didn't expect. It's a blessing, I would say. Thank you each and everyone. And for him, we feel blessed. Thank you again. Yeah, so and say, I'm with that. Hey guys, I'm Pauli. So this is that party and play place for Emily. Oh, इधर Elton आम पाव पाहिला हवं. आम पावली आणि आता इथं आहे प्ले करपाक. हांव चड कांय ब्लॉग करपाना मातशें वियर्ड फील जाता. भुरगीं आहाय न्हू ताका लागून. बट दिस इज द प्लेस. Yes? You like that? Come on, let's go for this. Fancy Emily makeup करपा बसला. You want to do makeup? झाला आमगेलें प्ले डेट आतां मेळटाय परतून अर्जुना बर्थडे. इट वॉज नायस जायचं भुरग्यांक आनी सो आमी चोय आतां वयताय. एमिली बसला आनी चोय टायर्ड जालें.
उदक घेना हा टायर्ड जालें तें एवेली इज इट सनी म्हाका दिसलें आज थोंडी आसा म्हण कित्याक फाटले 2 दीस थोंडी आहली आनी घरान भितर थोंडी आहा फॉर सम रिजन बिकॉज आम विंडोज बी ओपनूच दवरताली न्हू सो वी डिडंट रियलायज लायक 2 दीस फाटीं थोंडी आहलो ती आनी आम हें तोंड जालें घर पूण घरान भितरशीं खाता आनी थंय भायल्यान चोवपाक गेल्यार केसो वत आनी आय डिडंट रियलायज आनी आय पुट लॉंग स्लीव्स फॉर हर सॉक्सूय घायलो ताका सॉक्स काडले मागीर चड गरमी जाता केसो वत तें चोय वेदर न्हू सारको अनप्रेडिक्टेबल बट या आय जस्ट थॉट लायक लेटर ऑन आमकी लेट जाता आनी मागीर थंडी जाता कित्याक नाव इट्स लायक स्टार्टेड न्हू लिटल बीट बिलो 25 बी वचपाकू सो केन्ना वार बी म्हाका ताका लागून तें न्हेसोवपा लायक आय जस्ट बी sick then sorry so yeah it's too hot didn't expect but कित कोरया आतां हॅलो एवरीवन वेलकम बॅक येयली आमची आनी हे बरी पळय मातशें कोत्ताय थोडे बर्गर्स करुया फर्स्ट आनी मागीर तुमकां दाखयताय तुमकांय दाखयताय कशें कोत्ताय तें एन्ड देन तुमी कमेंटार सांगाय मिनीचेर घालपाचें काय घालपानाय तें सो या स्टार्ट कोत्ता गाइस सांगाय तुमकां कसो दिसतो सो गायज हांव आतां एल्टनान गेलो बर्गर ट्राय करतालें सो या आय डोंट नो यू हॅव टू टेल मी वॉट यू पुट बिकॉज आय वॉज So it's 2 types of cheese are there. ओके Normally घालता the slice and shredded cheese also. ओके And smash करता असताना we put jalapenos in there. also jalapenos are I see what's that one among look it's so juicy okay guys taste test I'm going to say it's a taste anyway. So it's just burger sauce. I didn't add any other sauce. So far Magam it's almost the same as the smash It's same. Yeah. kind difference in but I think I jalapeno hasn't had no Cheese also texture masa cheese don't bachana. So cheese also masa. it's good it's like almost like smash only but it's even better Yeah, better. I mean like कोणा jalapenos like जाता है ना. ते sweetness कुछ आता. but it's very good So yeah guys, if वो vlog पण कोणी येता है and if you guys want to try this वो miniature असता ना, but just mention us and I'll do it for you guys before we launch this one, okay? Is that Dada? Is it Dada? Is it Dada?
दिल म्हाका एल्टनान. पळय एल्रोयान येयला पूण तो सांगता आपूण हे ब्लॉगाचेर येयना. ओके पळय हिंगा आहा तो तोंड दाखयना सांगता ताणें आपणाचें स्मॅश चिकन एक आनी आमची ऑर्डर करता चिकन. सो गायज याच्या एल्टनान आनी एक बर्गर कोण हाडा चिकन स्मॅश हय चिकन फर्स्ट टायम ही इज मेकिंग चिकन स्मॅश एंड आय ट्राय नाव. God, bora Abu. Bora Abu. It's really good. Something really different. Huh? Something really Sauce bora different. येता? Yeah. पळय sauce bora. But what is it? Some relish? Onion it is? रेलिश आनी एक सिक्रेट सॉस केला आमी. तू मानतो मी सिक्रेट सॉस. So guys, आता जाली लायक इट्स ऑलमोस्ट 6 o'clock आणि आमी हांव वयता हेविली घेवन घरा कसलेट जालना आणि सो टुडेज डे रियली वेंट गुड. आय हॅड टू टेक एवली टू द प्ले डेट ऑलरेडी चोयला आसतलें. शी एन्जॉयड इट वॉज नायस लायक आय हॅड टेकन हर हियर लायक वेन शी वॉज वेरी लिटल शी वॉज अराउंड 4 months समथींग. तेदो ताका सेन्सरी क्लास आहले तेदो हांवें ऑब्वियसली हांव ब्लॉग करून आहली. But this was the second time I took her there and she had fun. But I really wish like next time when we go to such places even Elton is there because then it will be more fun. So hopefully next time also Metalem Barabo. It's good that this place was close to Elton's food truck so we could come and meet him also. Actually he had come to pick us up but I'm at the cab kono itai gara आणि बट एनीवे गायज थँक्यू आणि हांव एक थँक्यू म्हणून करता आमच्या सगळ्या सबस्क्रायबरांक टू ऑल स्पेशली पीपल केम फ्रॉम स्विंडनसान जायते जाण येयले आनी स्लावसान रेडिंगसान लायक नो बिग फॅमिली केम ऑल्सो. तुमी हांव जाण तुमी आमचो ब्लॉग पळयताय म्हूण थँक्यू वेरी मच. बरें दिसलें लायक नो इट मेड आवर डे आनी या थँक्यू ह्योय बत्तोन तुमकां तो लायक जालो जाल्यार आनी ये तुमचो फीडबॅक या आयज आमचे जायत्यो रेसिपीज आमी ट्राय केले पोट भरला आतां सामकें. चिकन स्मॅश सक्सेस. Yeah, I love the chicken smash. Like now, anytime I want something from you, I'm gonna take that because I'm like chicken muda. I can survive on chicken every day. So some type of chicken are not like same. So this is something really fun. स्मॅश म्हणजे वी हॅव टू सी ते लोडेटाचेरूय आमी घालपाक जाता सो दॅट वी कॅन इवनली डिस्ट्रिब्यूट ऑन द मेन्यू सो दॅट इट सेल्स फास्ट एंड वी कॅन कीप द फ्रेशनेस ऑफ दॅट चिकन सो पळयताय ते वर्कआउट करताय आनी कितें एड करपाक जाय जाल्यार एल्ट्रॉय डक घेवन येयलो आहा. डक घाले म्हणटा तो. I don't like duck. No duck, I love duck. You love Boneless, duck. yeah. Elton, no guys. एक पार्ट म्हाका चिटींग कोण डक खावपाक आनी इतुलें ट्राय केलें हांव ताका सांगता एंड डक like he's telling me it's pork. I'm telling him no, it's not pork. It's duck and he's not listening and finally then he कित म्हणटा ताका confess केलें then ते pork no म्हण but हांव एकू बायट गेलो I was very sure but not because like I just didn't like it and I don't like the idea of eating it. I don't even know how it tastes to be honest. I just don't like it. So out of many weird things that he's made me eat, duck was the most unsuccessful one I guess. But you ate. Ani कितें unsuccessful सगळें हांवें ताणें म्हाका चिटींग हांव मटन खायना I eat lamb. I don't know if you all know like if there's a difference in it or whatever but I should not eat mutton. The other day it was few days back then order केलोलें I thought it was lamb curry. It was really nice and I ate it and then I saw the receipt and it said mutton curry. I'm like what? And I ate mutton also. Lamb is baby. Mutton is Yeah, so whatever like mutton yeah. Yes, so आज marinate try करून जरूर ना. Evelyn कोण आसा इतको? Evelyn guard I didn't go there. सो गायज थँक्यू आमी चिंतूंक नासले ब्लॉग काडटले म्हूण पूण काडलो आनी मातशी कमेंट माराय
नेक्स्ट टायम एलरॉय दाखोवपाक सामको या वी वॉन्ट टू सी एलरॉय म्हणून कमेंट मार नेक्स्ट टायम जाताय मागीर आमी ओके So guys, thank you so much for watching our vlog. Hope you all enjoyed, and once again thank you so much for subscribing to our channel as well. And ji kon hasn't subscribed kelna but you all are watching our vlogs every time, please do subscribe. It's just one button to click, so just click and yeah, it's done. And thank you so much. And yeah, that's it. Move us soon. Bye. Bye. सो गायज आमची फुड्यान आयज सामकी सेकंड टायम नॉट सेकंड टायम थर्ड टायम येयलें आनी ती मातशी शाय जाताली सो हांवें तांकां नाळ्ळी पयलीं फोटो काडटा म्हणून तांकां तिगांयकू घे म्हणटाली ती आनी पूण आतां हांव तेंकोण सांगता तांकां हिंग जेवण कशें लागलें तें प्लीज सांगाय तुमकां हिंग जेवण कशें लागलें तें या जेवण तुगेलें न्हू सारकें टू गूड आनी रेटींग तुका 10 out of 10. थँक्यू देवाची कामाची सदां आशिर्वाद जायना पुरो. थँक्यू जेवण आयटम बाब तुगेलें चड बरें आनी हांव मागता आमगे सगळे गोंयकारांक तुगे चोवपाचें जेवण ट्राय करचें आनी तुगे जेवण 10 out of 10 तेज्यानी वयर तुज्यान सांगून म्हणून जायना म्हणजे तेज्यानी वयर तुगेलें जेवण थँक्यू प्रॉन्स आनी सांगपाक प्रॉन्स आनी तुगे हायल्यान सोडपा ना थँक्यू बाबा आनी आनी सांगपाक तुला ते ऑलरेडी सांगलें सो गायज प्लीज डू विजीट मिमीज आनी आमगे बाब हेल्टना आमगे मोग दाखय इज अ व्हेरी गुड शेफ सगळे तेगे ट्राय करचे आनी तेगे बरें गिरायक घालचें आनी ते बरो Thank you. फामाद करचें म्हूण मागता थँक्यू